शॅक्स आनी हार्ट्स आमचे लोकल लोक जे बिचा वयर घालता, 0 टू 200, हेंकां आयज त्रास जाल्लो आहा. नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनलाची ही ऑर्डर, एनजीटी ऑर्डर, सीजन जो आहा हो नोव्हेंबर टील एप्रील आसता आनी it is very much important that we have a rule in place. Rule अशी आसपाक जाय की जे नोटिफिकेशनाचेर म्हटलां, Ministry of Environment and Forest CRZ notification कितें म्हणटा की प्रायवेट प्रॉपर्टीन ऑर बिचाचेर सिजनल स्ट्रक्चर्स are allowed. आतां आनेक ड्राफ्ट नोटिफिकेशन येयल्लें आहा की हे सिजनल स्ट्रक्चर थिंगात उरचे, धापून दवरचे इन the rains, कित्याक घालपाक आनी काडपाक खूब त्रास जाता. पूण ह्या फावटी एनजीटी ऑर्डरी खातीर कोणाकूच लायसन मेळोंक ना. खुबशे लोकांक त्रास जाल्ले आहा आनी परतून परतून डेप्युटी कलेक्टर, सीआरझेड ऑफिशियल्स येवन येवन इन्स्पेक्शनां करता आनी सांगता, ऑर्डरी धाडटा डिमॉलिश कर म्हणून कोणें जो तर चलयताले. हें आमच्या गोंयकारांचें पोट आनी आमी चिंतपाक जाय and I will go personally to Ministry of Environment and Forest to see that this order, final notification comes out. Notification येवपाची गरज आहा की ही जी शॅकां आहा प्रायवेट प्रॉपर्टीन, ती थिंगात उरची आनी लायसन तांकां 5 वर्साचें मेवचें. आयज मेवलें जाल्यार after 5 years it should be renewed from CRZ आनी पावसान ती दापून दवरची. ही हांव ऑर्डर, फायनल नोटिफिकेशनाची ऑर्डर दिल्ली जावपाक जाय. ही परस्यू आमी पर्सनली करता. सावथ गोवा एमपी परस्यू करता, नरेंद्र सवाईकर, आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टरूय करता, but I am pursuing it personally and I will go very soon to the center along with the help of our Defence Minister Manohar Parrikar and see that this thing happens. He final notification येवचें. आमचे गोंयकारांक जे त्रास जाता आयज, ते वन्स एंड फॉर ऑल हेचेर सोल्युशन येवचो.